शणै गोंयकार जिवीत आणि बरं या परिसंवादाचे या विषयाचेर आज परिसंवाद जाता आणि अशा एका आद्य अशा समाज पुरुषाची याद आज आम्ही हांगा काडटात। तशे समयार एक सोशल रिफॉर्मर म्हणून जाणी आपली भूमिका निभायली। त्या शणै गोंयबाबाचे जिवीत आणि बरं समजून घेवपा खातीर हांगा हाजीर आशिल्ले विद्यार्थी पळोवन म्हज्याय काळीज आनंदान वसूल भरून आयिल्ले आसा। हांव आशा धरतां की जे विद्यार्थी हांगा आसात ते खऱ्या अर्थान विद्या मेळची म्हणूनच आयिल्ले आसात। तांचे कोणी तरी कंपल्शन केलां म्हणून जर आयले आसत जाल्यार गजाल वेगळी, पूण आज खरी गरज आसा की शणै गोंयबाबाचो वावर जो आसा तांचें कर्तृत्व जें आसा तें समजून घेवपाची आनी तें आंगात घडोवपाची। आमी आमची मातृभाशा कोंकणी म्हणटात, पूण कोंकणीचो इतिहास जर तुमकां समजून घेवपाचो आसल्यार म्हाका दिसता ताजे उजवाड घालपी सगळ्यांत पयलीं जर उजवाड घालपी हो शणै गोंयबाब आशिल्लो। तांच्या जिविताचेर तांच्या वावराचो आज आनी फाल्यां ह्या 2 दिसांच्या परिसंवादांत उहापोह जातलो, पूण हे व्यक्तिमत्व अशी एक आसा जे जनमानसांत जितलें रिगूंक जाय आशिल्लें तितलें अजून रिगिल्लें ना। शणै गोंयबाबाच्या वावराक सुरवात केली जाली 100 वर्सां पयलीं। 100 वर्सां पयलीं प्रतिकूल परिस्थितींत ताणें वावर सुरू केलो, पूण जितलें लोकां मेरेन तो पावपाक जाय आशिल्लो दुर्दैवान तो पाविल्लो ना। म्हाका याद जाता जवाहरलाल नेहरू जेन्ना गोंयांत आयिल्ले पयली फावटी तेन्ना तांकां अजाप जाल्लें गोंयकार अशें कशें आपल्याच भाशेक आपल्याक नाका म्हणटात, आपल्याच आवयक फाट करतात, अजीब आहे गोवा के लोक हें ताणें उद्गार काडिल्ले। ते अजीब गोवा के लोक अजुनूय अजीबूच आसात, अजीब म्हाका दुख्ख आसा। पूण हांव जाणा जेन्ना कसलेय नवो विचार आमी आपणायतात तो ल्हवू ल्हवू लोकांच्या मनांत रिगूंक लागता आनी ल्हवू ल्हवू हो विचार पातळपाक लागता। आनी आज अशे एके वेळार आमी हांगा हाजीर आसात जेन्ना शणै गोंयबाबाचो विचार, शणै गोंयबाबाचें जिवीत एक आदर्श जिवीत तें लक्षांत घेवपाचें आनी ताणें जें बरप केलां तातूंतल्यान जो विचार मांडला तो विचार आमी कशे तरेन आचरणांत हाडून येतलो ताजेर भासाभास जावपाची गरज आसा। आनी त्या खातीर साहित्य अकादमीचेर धाडिल्ले आमचे 2 प्रतिनिधी हांगा हाजीर आसात। आमचे साहित्य अकादमीचे कोंकणी मंडळाचे कोंकणीचे निमंत्रक हुमानिस्ट नवीन बाबुजीश आनी आमचे कवल मंडळाचे साहित्य अकादमीचे वांगडी आमचे हुमानिस्ट पूर्णानंद बाब च्यारी। दोगांचे हांव कौतुक करतां। एक कोंकणीचो वावर बरे तरेन राष्ट्रीय मळार पावोवपाचो वावर ते करतात आनी सगळ्यांत चड म्हत्वाचें म्हणजे आयचो हो जो परिसंवाद आसा तो बरे भशेन चलेक पावचो म्हणून आनी तकालस घेतल्या ताचेंय हांव कौतुक करतां। खरें म्हळ्यार आज जे तरेन साहित्य अकादमीचो वावर चलता अशे वेळार अशे तरेची विधायक काम करतना जायते आडखळी येतात। हांव गोंयांत म्हणना अश्यो आडखळी येतात किंवा येतात तांकां फुडें करून तातूंतल्यान वाट काडून तकालस घेवन हो वावर आमच्या मुखार व्हरपाची तांची जिद्द त्या खातीर हांव तांची तोखणाय करतां। आज जो विशय तुमच्या मुखार दवरला जिवीत आनी बरप शणै गोंयबाबाचें, त्या विशयाचेर बीजे भाशण करतले। बीजे भाशण म्हळ्यार मुखेल उलोवप ते करतले ते आमचे भोवमानिस्त उदय बाब भेंब्रे। उदय बाबाचें वक्तृत्व कशें हें हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना, पूण तुमी विद्यार्थी आसा तांकां घडये एकाल थोड्यांक खबर आसची ना, चडशे जाणांक खबर आसतली म्हाका जाणा, पूण उदय बाबान एके काळार आपल्या वक्तृत्वान गोंयचे अस्मितायेचो जो लढो आशिल्लो थंय सक्सेसफूल करून दाखयलें। ताजें खरें ताजें जें योगदान आसा तें आमी याद धरपाक जाय। उदय बाबान जो वावर त्या काळार केलो तांचे वक्तृत्वा वरवीं इतले मुद्देसूद लॉजिकल अशें प्रेजेंटेशन करप आनी लोकांची मनां जिखप तातूंतल्यानच आमी आमचो
ओपिनियन पोल जिखून पावले आमच्या इलेक्शनात तांणी म्हत्वाचो वांटो उखल्लो आनी ताच हांव अजुनूय उदय बाबाचें वक्तृत्व जें आसा तें मन लुभावणें अशें आसता आनी तांचें वक्तृत्व आयकुपाक जितलें तुमी आतूर आसात तितलोच हांवूय आसा हांव हांगा इतलेंच सांगूंक सोदतां की उदय बाब मुखार उलोवपाचे आसात आनी ताजे फाटल्यान 2 दीस हांगा परिसंवाद जावपाचो आसा हातूंत वेगवेगळे जाणकार वेगवेगळे विशयांचेर हांगा आपली मतां मांडटले हांचेर पेपर सादर करतले किंवा तुमचे कडेन भासाभास करतले तेन्ना मन लावन मत घेवन तुमी जर आयकले जाल्यार वतना घर वतना तुमच्या ज्ञानात थोडीशी भर पडली आसतली हाचेरूय बी मागीर तुमी विचार मंथन करपाची गरज आसा इतलें सगळें जावपाचें आसा त्या विशयाचेर तांचें जिवीत आनी बरप त्या विशयाचेर हांव चड उलोवपाक वचना विस्तारान उलयतलो जाल्यार खूब आसा उलोवपा सारकें पूण इतर लोक उलयतले तर तुमच्या कानार पडटलें पूण त्या खातीर हांव थोडे भितर म्हजे जे विचार आसात ते म्हजे अल्पमतीक धरून जे आसा ते हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां टाकी बाबान म्हणून दवरला की आमच्या आत्म्याचो पयलो वयलो दिश्टावो जो जालो तो शणै गोंय बाबा बाकी बाब सारको एक प्रतिभावंत प्रज्ञावंत असो कवी जो भारतीय पावंड्यार सामको गाजिल्लो एक जाता ताणें हें बरोवन दवरलें आसा आनी म्हणून हांव तुमकां मुजरत सांगता आनी परतून एक फावट सांगता ताणें म्हणलें की आमच्या आत्म्याचो पयलो वयलो दिश्टावो जालो तो शणै गोंय बाबा आनी आमच्या फुडाराचें सपन पडलें तें ताकाच शणै गोंय बाबान एक मिशन म्हणून गोंय गोंयकार आनी ताची भास हें आपलें मिशनचें घेतलें आनी त्या नदरेन तो जिवीतभर वावुरलो शेकड्यांनी वर्सांच्या गोंयच्या इतिहासांत तुमी इतिहास पळयलो आसतलोच गोंयच्या इतिहासांत राष्ट्रकूट धरून मागीरचे जे जे येवन गेले जावं शिलाहार जावं ताजे उपरांत आयले आमचे कदंबा आयले ताजे उपरांत आदिलशाह आयले ताजे उपरांत पुर्तुगेज आयले ही इतलीं परचक्रां आयलीं आनी गेलीं इतले परकी राजवटी येवन ताणें आमचेर शेक घालिल्लो पूण आमी जितले खवळून उठपाक जाय आशिल्लें जितलो खवदळ आमचे समाज जिणेंत पडपाक जाय आशिल्लो तो जावपाक पावलो ना ताचें कारण म्हाका दिसता आमची सुशेगाद वृत्ती बी आसा थोडीशी आनी तो काळाचो आमी संदर्भ घेतले जाल्यार आमच्या लक्षांत येतलें की आमचे कडेन कर्तृत्वी मनीस आसुनूय बी आमी सदांच सेकंड क्लास सिटीजन म्हणून आमी जगले आमचे जे जे फुडारी आशिल्ले ते दुसऱ्याच्या हाता सकयल जावन आनी झुजां खेळिल्लीं आमचे कडेन बरे बरे वीर तलवारी चलोवपी आशिल्ले लिगडी चलोवपी आशिल्ले विचारवंत आशिल्ले पूण सदांच दुसऱ्याच्या पाख्या सकयल रावन तांणी काम केलें तांच्याच भाशेन सांगपाक जाल्यार दुसऱ्याच्या भितोडेक रावन तांणी केलो वावर केलो ताका लागून ते केन्नाच गोंयचेर राज्य करूंक पावले ना केन्ना गोंयचेर शेक चलोवपाक पावले ना आनी गोंय सुद्दां आज जे गोंय आसा त्यो आमच्यो पुर्तुगेजान घालून दिल्ल्यो इतिहासान घालून दिल्ल्यो बाउंड्रीज म्हणून येदेश ना गोंय येदेश न्ही आमचो कोंकणी प्रदेश हो खूब फुडें उत्तरेक आनी दक्षिणेक कितलोसोच पडलो आसा हो सगळो कोस्टल रिजन आसता कोंकण म्हणजेच कोंकणी प्रदेश पूण दुर्दैवान इतिहासाक लागून आमचेर जी बंधनां आयलीं आमचेर ज्यो मर्यादा पडल्यो ताका लागून हो जो वाठार आसा येदो व्हडलो वाठार आसा तो मर्यादीत जावन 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 आज गोंय पुरतोच मर्यादीत उरला गोंयकार म्हणून आमी ताचे कडेन पळयतात पूण आमी कोंकणी मनीस म्हणून पळयतात जाल्यार खूब व्हडलो प्रदेश आसा आमची राजकीय राज्य हें गोंय धरलें जाल्यार आमचें सांस्कृतीक राज्य जें आसा तें खूब व्हडलें आसा देखून आज आमचे मदीं हांगा मेरकरी बाब आसात जे कोंकणीचें प्रतिनिधित्व दिल्लीक करूं शकतात हांगा आमचे मदीं केरळचे लोक आसात महाराष्ट्रांत किंवा बॉर्डरी वेले लोक आसात जे कोंकणी उलयतात घरांत ते आमचेच बांधव दुर्दैवान राजकीय सीमा पडिल्ल्यान आमी मर्यादीत उरले आनी तरी आसतना एक आनंद जाता की आमचे कर्तृत्वी जे फुडारी जावन गेले आमचे मालगडे जे जावन गेले तांच्या अथक परिश्रमाक लागूनच आज कोंकणी गोंयची राजभास जावपाक पावल्या गोंय स्वतंत्र राज्य म्हणून मिरयता आनी त्याच बरोबर संविधानाचे 8वे वळेरेंत कोंकणीन आपलो आस्पाव करून घेतिल्लो आसा हाचो अर्थ असो कोंकणीची स्वतंत्र अस्मिता
भारतान मानून घेतिल्ली आसा, संविधानान मानून घेतिल्ली आसा. आतां फुडलो जो वाव आसा तो करपाचो आसा उरला तो आमच्या हातांत आसा. तो आमी तो फुडें व्हरपाची गरज आसा. आमचे म्हारगडे ज्या तरेन आमच्या आयल्यान अवती भोवती पळयताले जावं कोंकणीचे कडेन जी आडनदर जाताली जावं आमचे जे अधिकार आसात ते व्हडलेशे घेवन बसनाशिल्ले. आमकां कोको मेळ्ळें मेळटली पुरो अशें म्हणून आमी कितलेय आमची आया कितलेय चक्रां आयलीं आमकां लुटून मेले आमचे सगळे मेले तरी आमचे तोंडांत एक दोन ग्रास पडटात तितलेंच समाधान मानताले. जसो संत तुकाराम म्हणटा ठेवले अनंते तैसेची राहले. आमी खऱ्यांनीच तसे रावले आनी चित्त आमचे सगळे समाधान मेळ्ळें. पूण आमकां अल्प संतुश्ट वृत्ती आमची आशिल्ल्यान आमी इतलीं वर्सां हो सगळो अन्याय सोंसत रावले. हांव दोश दिना कोणाक प्राप्त परिस्थिती प्रमाण ते वागले आसतले पूण हे जे आमची वृत्ती आसा ठेवले अनंते तैसेची राहले ताकाच लागून म्हाका दिसता आमी जें आसा तें मानून घेतलें आनी तातूंत सुसेगाद रावले. आज खरी गरज आसा आज आमी एसर्ट जावपाची आमचे अधिकार गाजोवपाचे आनी हे जो एसर्टीव नेचर आसा तो आज आमचे कडेन नासुये. म्हाका याद जाता रवींद्र बाब सदांच म्हणटालो आमचे कडेन मिलिटंट फुडारपण जाय आशिल्लें पूण मिलिटंसी कोणा कडेन आशिल्ली आशिल्ली ती थोड्या कडेन आशिल्ली. उदय बाब सारकेले सामके पोटतिडकीन झगडटाले तेन्ना आमकां ताका दिवपाक आमी आशिल्ले परतून सेकंडरी रोल. पूण उदय बाब सारके आमकां फुडारी मेळ्ळे म्हणून आमी इतले मेरेन दैतवंत जावपाक पावली. आनी फुडली आमची जी पार्टी आसा ती तरणाट्या ज्या भुजार आसा तांणी ती बरे भशेन फुडें वयची अशें मागता. हाचो अर्थ असो न्ही की तुमी अमुकूच मळार काम करचें. शोणै गोंयबाबान तितल्याच मळाचेर विविध आंगांनी काम केलें. ते तशे तरेचो भाव आंगार घेवन तुमी फुडें वचचे. तुमकां सगळे तरेचो तेंको आमचे जे म्हारगडे आसात ते दितले हाची म्हाका खात्री आसा. शोणै गोंयबाबाक अनेक विशयांत रुची आशिल्ली. खास करून रुची आशिल्ली ती इतिहासाक आनी इतिहास तांच्या आवडीचो विशय. ताका लागून एक इतिहास जेन्ना ते वाचताले तेन्ना तांचे तकलेंत एक विचार येवचो आनी इतलो प्रत्येक कडेन यादे व्हडले फुडारी जावन गेल्यात. प्रत्येकान आपले अस्मिते खातीर झगडी मांडलात आनी आमचेच लोक शांत कशे येदे गोंयचेर भायल्यांनी राज्य करूंक पावले. इतली परचक्रां आयलीं आमी कित्याक राज्य करूंक पावली ना. आमच्या लोकांनी कित्याक राज्य चलयलें ना. सदांच सेकंडरी रोल कित्याक घेतलो ह्या हातूंतल्यान ताका एक क्युरियोसिटी आशिल्ली. तांकां एक तरेची बारीकसाण तांणी घेतली आनी तातूंतल्यान तांकां दिसलें की हाचो अभ्यास जावपाक जाय म्हणून ते मुळा कडेन वचपाक लागले. सदांच म्हणटात कितें आमची एक पिंड आसता प्रत्येक मनशाचो असो पिंड आसता. असो मनशाचो पिंडांतल्यान समाजाचो पिंड घेता. पिंड जसो आसता तशेंच ब्रह्मांड आसता अशें म्हणटात. हो विशाल विचार जालो. पूण तांणी विचार केलो की गोंयकारांचो पिंड खंय चुकता की तांचे कित्याक फाटी पडटा ताका लागून समाज कित्याक फाटी पडला हाचो अभ्यास ताचे वेगळे नदरेन तांणी केलो. आनी तांच्या आनीकय लक्षांत आयलें की खरें म्हळ्यार प्रत्येकाची भाशा जी आसा ती मनशाक कर्तृत्ववान करता. त्या भाशा मनशाक सुसंस्कृत करता. भाशा मनशाक सुशिक्षीत करता ताका समृद्ध करता विचारांनी. जाल्यार आमची भाशा खंय फाटी पडटा हें सोदपाक लागले. आनी तांकां तेजे वेळार लक्षांत आयलें की खंय तरी आमची भाशा फुडें वतना आडखळी आसात. त्यो आडखळी खंयच्यो तांणी तपासून पळयले. आनी जेन्ना आमचेर गोंयचेर संकश्ट आयले धर्मसंकश्ट आशिल्ल्यान धर्म म्हणजे हिंदू आनी क्रिस्तांव अशें म्हणना एक धर्मसंकश्ट आयलें आमची अस्मिता कोणाक आशिल्ली तेजे वेळार आमी फाटीं पडले. तेजे वेळार आमची भाशा जितली फुडें वचपाक घेवन आमी फुडें वचपाक आशिल्ले वचून पावले ना. ताका लागून आपले भाशेंतल्यान तो विचार लोकां मेरेन सामान्य मेरेन भोवता मेरेन पावपाचो आशिल्लो तो पावपाक पावले ना हें तांचे लक्षांत आयलें. आनी तेन्ना तांणी थारायलें की पयलीं आतां आपलो इतिहास सोदून काडपाचो आमचे कूळ कितें हें लोकांचे लक्षांत हाडून घेवपाचें. आमचे केन्ना व्हडले कर्तृत्ववान मनीस आमच्या संवसारांत आमचे गोंयचे भुंयेर किंवा कोंकणीचे भुंयेर जावन गेले तांचो इतिहास पुसून काडपाचो तो लोकां मुखार दवरपाचो आनी तांच्या भाशेचें जें सामर्थ्य आसा तें लोकां मुखार हाडपाचें. ह्या खातीर तांणी केल्लो वाव हो खूब म्हत्वाचो आसा. आज आनी फाल्यां हांवें जी चर्चा जातली तातूंतल्यान हे सगळे तांच्या साहसाचेर उजवाड पडटलो हाची म्हाका खात्री आसा. दिसतालो आमी तो काळ लक्षांत घेयात. 100 वर्सां पयलीं
शोणगोई बाबान जो वाव केलो तो येते व्हडल्या महापुरुषाची आमी याद करतात तेन्ना आमचे दोळे मुखार प्रत्येक भाशेचे असे महापुरुष जावन गेले. मलयाळम भाशा एक भाशाच मान नाशिल्ले असल्यार थुंचन सारकेलो एक विद्वान ताणें हात घालो ह्या मुळाक हात घालो आनी आपली भाशा वयर काडली. मलयाळम भाशेचो आद्य पुरुष कोण तर थुंचन. उडिया भाशा ज्या भाशेचे सदांच अन्याय जायत रावलो कोणाक लागून ताचे परस मातशी सुप्रियर भाशा ती बंगाली. ती बंगालीच्या भाशेच्या वजापणाक ते चिडून आशिल्ल्यार तांचो फकीर मोहन सेनापती हो वयर सरलो आनी ताणें मॉडर्न लिटरेचराक तयार करून लोकां मुखार दवरलें. पळयात उडिया भाशेंतल्यान इतली निर्माण करूं येता. लोकांक खबरच नाशिल्ली आपली भाशेंतल्यान येदे व्हडलें साहित्य निर्माण करूं येता म्हणून. अशे तरेचे आद्यपुरुष प्रत्येक भाशेंत जल्माक आयल्यात. ज्ञानेश्वर सारको संत ज्ञानेश्वर संत जावपाक पावलो. संत जावपाक पावलो दुसरें कारण पूण मराठीचो उद्गार मराठी भाशा जेन्ना लोक मानून तयार नाशिल्ले भौसाची भाशा मराठी आशिल्ली पूण संस्कृतांतल्यान वचून फुडें वताले सगळे प्रसार जातालो. अशे वेळार मराठीचो कास धरून रावलो तो ज्ञानेश्वर. आमचे मदीं जे जे लोक आसात हांव म्हणटा शणै गोंयबाब हो कोंकणीचो ज्ञानेश्वर आनी अशे जशे शणै गोंयबाब प्रत्येक भाशेंत आसात त्या भाशेचे लोक तांची याद काडटात तशें आमची लागणूक आसा ह्या महापुरुशाची याद काडून ताची जिवीत ताचें बरप ताचें कर्तृत्व समजून घेवन तातूंतल्यान आदर्श निर्माण करून फुडें वचपाचें. आमचे भगवान बुद्ध जे आशिल्ले ते एक सोशल रिफॉर्मर नांव तांकां मागतात. धर्म म्हणतो गेलो धर्म म्हणजे एक लागणूक कर्तव्य अशें अर्थांतले धर्म. तर भगवान बुद्ध जो आशिल्लो तांणी अर्थ सोडून दिलो अर्थ त्याग केलो आनी परमार्थ साधलो. अशें खूब आसा. संत ज्ञानेश्वराच्या बापायन तेच केलें. अर्थ त्याग केलो आनी परमार्थ साधपाक लागलो. संत ज्ञानेश्वराच्या वाट्याक तशेंच आयलें. भौतीक लोकांनी हें केलां. शोणै गोंयबाबाचें वेगळेपण लक्षांत घेयात. ताणें अर्थाक फाट केली ना. ताणें घर संवसार चलिलो अर्थ सांबाळ्ळो आनी अर्थाचो त्याग करनासतना परमार्थ साधलो. परमार्थ म्हणजे 10 जणांचें बरें जावचें म्हणून वावुरलो. शोणै गोंयबाब खूब भोगिल्लो. तुमकां खबर आसची ना एखादें तुमी बातम्यात कळटलें. तो कराचेक ताणें काम केलें. तांणी मुंबय वावर केलो पूण तांणी गोंयची कडची नाळ सुटून दिली ना. जेन्ना जेन्ना त्या दीस सुटी आसताली तेन्ना गोंयांत येताले आनी गोंयांत भर भोंवताले सोदून काडपाक कुस्तून काडपाक. आनी थंय तांकां वेगळी वेगळी म्हायती मेळ्ळी. कोंकणीची गोंयची मुळां खंय पर्यंत आशिल्ली आमकां खबर ना. 2500 वर्सां पयलीं आमचोच जो पूर्ण आशिल्लो तो ताजो शिश्य आशिल्लो भगवान बुद्धाचो आनी तो गोंयांत आयिल्लो. ताणें हांगा येवन कितलोसोच प्रसार केल्लो. ताणें हांगा येवन होवरी तयार केल्यो. शोणै गोंयबाबान त्या होवरीक भेट दिवन तेंची सगळे उस्तून काडले. फाणकर मडगांवांत हांव रावतां म्हणजे हांव माजोड्डी रावतां पूण मडगांव लागीं. त्या मडगांव पांडवां कॅफेर आसून तुमी आयकलां खूब जाणांनी आयकलां आसतलें. पांडवां कॅफेर मागीर लोकांक दिसता ती पांडव घेवन जायत्यो ती होवरी आशिल्ल्यो. आज दुर्दैवान आमी ताचें मोल विसरले आमी चेडून बसले. तेंच्यो होवरी गेल्यो आनी ती व्हडली व्हडली बिल्डिंगां आयल्यो. हांवें भुरगेपणांत त्यो होवरी पळयल्यो म्हणून सांगता. ह्यो होवरी ताका लोक पांडवाच्यो होवरी म्हणटाले. त्यो पांडवाच्यो न्ही त्यो पुण्णाच्यो. क्रिस्तांव लोक अजुनूय त्या कपेलाक पुण्णा कपेल म्हणटात. कोण पांडवा कपेल म्हणटात. हिंदू लोक ताका पांडवा कपेल म्हणटात. आमकां दिसता पुण्य हो भ्रश्ट असो उच्चार म्हणून तांकां म्हणपाक कळना म्हणून त्या पुण्णा कपेल म्हणटात. तशें न्ही खरो पुण्य तो पुण्य म्हणजे पूर्ण तेन्ना ताका पुण्य म्हणटाले. त्या पुण्णाचे कपेल ते पुण्णाचे कपेल म्हणजे पुण्णाची त्यो होवरी आशिल्ल्यो. तो इतिहास हो शोणै गोंयबाबान सोदून काडलो अजून मेरेन लोकां मेरेन पावलो. कितें लोकांक खबर आसा हे उस्तून काडून कितें पोटपुटून सांगचें पडटा. म्हणून शोणै गोंयबाबाची शतक महोत्सव आमी मनयलो. जयंती इतले वर्सां वर्स मनयतात ताचें कारण तांचो विचार परत परतून लोकां मुखार येवचो आनी तो मनांत दृढ जावचो हो ताचो फाटलो हेतू आसता. आनी तोच हेतू घेवन ह्या परिसंवादाचें उक्तावण केल्लें आसा. फाल्यां आनी आज आनी फाल्यां भासाभास जातलीच उलोवपाक मायक मुखार येतकीर जावनच जाता. आनी तो करून शोणै गोंयबाबा बद्दल उलयता.
एकच सांगता पाहिजे ताजे जे जिनियस आशिल्लो शोले तो पालुये सांगता संस्कृतांत ताणें जेन्ना भाशेचो अभ्यास करपाक सुरू केले आनी मराठीची बोली कित्याक म्हणटात तें सोदून काडलें आनी ताजे नंतर ताका बाकीची भाशांचो अभ्यास केलो आनी ताचे खातीर ताका संस्कृत शिकचें पडलें. शोले मेळपाक स्वाध्याय पद्दतीन आपले आपुणूच संस्कृत शिकून घेतलें आनी पाणिनी म्हणून जो संस्कृताचो व्हडलो व्याकरणकार जावन गेला ताची सगळीं सुत्रां शिकून घेतली. इश्टानो तुमचे म्हायती खातीर सांगता व्हडले व्हडले संस्कृताचे पंडीत आसात ते पाणिनीचे एक सूत्र शिकपा खातीर जिवीत जातात. ताची 14 सुत्रां आसात. ही 14 सुत्रां शोले बाबान स्वाध्यायी पद्दतीन शिकून घेतली. हेच व्हडलो जिनियस, हेच व्हडलो बुदवंत. ही बुदवंतकाय ताचे कडेन आशिल्ली ताचो अंश सोदून जर आमचे कडेन पावलो जाल्यार आमी व्हडले जावपाक पावतले. हांव आतां निमाणे शोले बाबा बद्दल उलयतलें. हांव निमा कडेन इतलेंच सांगता की ह्या निमतान साहित्य अकादमीन फुडाकार घेवन हो परिसंवादाचें आयोजन ह्या परिसंवादाचें आयोजन केल्लें आसा. पूण हातूंतली जी फलश्रुती म्हणून कितें येवचें जाल्यार शोले मेळपाचो विचार जनमानसांत रूढ जावचो, दृढ जावचो म्हणून जो प्रयत्न जावपाक जाय तो जावचो. त्या खातीर पयली गजाल म्हळ्यार जे महाविद्यालयान पावल्यात जावं युनिवर्सिटीचे पावल्यार जावपाक जाय ते शोले मेळपाची जी ग्रंथसंपदा आसा तागेली जी बरपावळ आसा त्या बरपावळींत इतली कोंकणी उतरां आसात जी आज चालत ना. आज ती शेणल्यात. आतांच कोंकणींतली 1000 उतरां शेणल्यात आनी 100 उतरां नवी एड जाल्यात. हें खरें. पूण ही सगळी ग्रंथ तपासून खंयच्याय विद्यार्थ्यान जर ताची एक डॉक्टरेट करूं येता गेल्यार तितली व्हडलें साहित्य मेळटलें. ही ग्रंथसंपदेंतलें एक उतर जें आज कालबाही जालां ती सोदून काडली जाल्यार शेकड्यांनी हजारांनी उतरां तातूंत तुमकां मेळटलीं. ताजो एक संशोधन जावपाक जाय आनी ही उतरावळ बरोवन घालपाक जाय. तेजी व्हडली वोकॅब्युलरी आसा. आनी दुसरें म्हळ्यार ताजेर इंडिपेंडंट ग्रंथ येवपाक जाय. आयज थोडी पुस्तकां पूण तितली पावची ना. शोले मेळपाचेर सखोल अभ्यास करून समीक्षात्मक नदरेन ताजो अभ्यास करून ही जी ताजी बरपावळीचेर ताजे विचाराचेर ताजे जिविताचेर ताजे कर्तृत्वाचेर इतली सगळी ग्रंथसंपदा येवपाक जाय की ताजो पावस पडूंक जाय. तशें जायना जाल्यार आमी शेणटले. त्या पावसांत थोडेशें आमी भिजून घेवपाची गरज आसा आनी तेन्नाच आमी लोकमत तयार करूंक पावता. आमी फाटीं पडल्यात तें लोकमत तयार करपाक. अजून आमचे मदीं लोकमत तयार जाल्लें ना. लोकांच्या मनांतलो संभ्रम अजुनूय गेल्लो ना. शोले मेळपाचें योगदान कितें हें लोकांक खबर ना. दुर्दैवान आज आमचे कडेन अशे राजकारणी फुडारी ना जे विद्वान आसात, तांचें वाचन आसा, तांचें लेखन आसा. एक काळ आशिल्लो जेन्ना भारतांतले व्हडले व्हडले जे फुडारी आशिल्ले राजकीय फुडारी जावं ते सुद्दां लेखक आशिल्ले, ते सगळे विचारक आशिल्ले. त्या भायर तांचें वाचन आशिल्लें. केन्ना व्हडलें आकांताचें वाचन आशिल्लें. दुर्दैवान आज जे त्या तरेचे राजकारणी आमचे कडेन ना. म्हणटकीर राजकारण्यां कडच्यान आमी अपेक्षा बाळगिनात. पूण आमचे मदीं खात्रीन आमचे मदीं अशे तरेचे लोक आसात जे विचाराचें फुडारपण चलोवंक शकतात. तांचे खांद्यार आमी ही पालखी दवरया. आनीक म्हाका आज सकाळीं बातल्या म्हणजे जाग्याचेर म्हाका दिसता मुकेश धड्यान एक लेख बरयला. सुंदर लेख आसा. पुस्तकांचो गांव आमी निर्माण करुया म्हणून. आनी गोंया भायर गेल्ले कडेन एक गांव पळयलो ताका पुस्तकाचो गांव म्हणून वळखतात. मित्रांनो आज खरी गरज आसा पुस्तकांची गोडी लावपाची भुरग्यांक आनी त्या खातीर अशे तरेचो पुस्तकांचो गांव आमच्या गोंयांत जावचो हे तागेले सुचनेक हांव तेंको दिता. आनी हांगा निमाणे परतून एक फावटी निमाणे म्हणटा. निमाणे शोले मेळपानी सांगिल्लें खूब पुस्तकां आसात, खूब ग्रंथ आसात. पूण एक म्हत्वाचो ग्रंथ आमी जर वाचलो तो वाचपा खातीर खूब शिक्षण जाय अशें ना म्हणून. पण त्या ग्रंथाक फकत 2 पानां आसात. ती 2 पानां जर आमी शिकले जाल्यार संवसारांत शिकूं सारकें आनी कांयच उरचें ना. ती 2 पानां म्हळ्यार एक पान ती आमची धर्तरी आनी दुसरें पान आमचें मळब. धर्तरी आनी मळब ही 2 पानां जर आमी वेवस्थीत शिकून घेतली जी शोले मेळपान शिकून घेतिल्ली ती जर शिकून घेतली जाल्यार संवसारांत आनी शिकपा सारकें कांय ना. आमची असो वेळ येवचो की आमचे विद्यार्थी ही दोनूय पुस्तकां वाचून पावतले आनी तो प्रसार गांवांत लोकां मदीं जातलो.
हांव उद्घाटनाचें भाशण चड लांबलें म्हाका दिसलें हांव उलोवचो ना पूण कांय ना म्हूण पूण तरी आसतना तुमी शांतपणान तुमगेलें आयकून घेतलें आनी परतून साहित्य अकादेमी गोवा कोंकणी अकादेमी आनी बालभवन ह्या तिनूय आयोजकांचे हांव उपकार आपयतां ती म्हाका संदी दिली धर्तरी आनी आकाश दोन पानां आमी वाचपा जाय आनी ह्याच जो शणै गोवा 100 वर्सां पयलीं कार्य केलो तेंच कार्य मुखार व्हरपाचें काम ही मुखावेली पिढी जी पळय आमच्या मुखार बसल्या ते करतली अशी आस्त दवरून हांव आयच्या ह्या परिसराच्या बीज भाशण करपाक जशें भाईन सांगलां तशें उदय बाबाचें उलोवप आयकनशें सो प्रत्येका कडेन आनी उदय बाबा विशीं चड उलयना